स्टार्ट कर गिरीश. सगळ्या प्रेस भाव येवकार, आमचे सगळे ऑपोजिशन लिडर, आमदार, पार्टी प्रेसिडेंट, सगळे गोंयकारांक येवकार. आयज आमचो 5वो दीस प्रोटेस्टाचो आनी हंगर स्ट्रायकाचो 4थो दीस. काल तुम्ही पळयला आसतलें गोंयभरांतल्यान गोंयकार गोंयचो मोग घेवन भायर सरले आनी गोंयचो मोग इतलो आसलो की प्रचंड प्रमाणात तेंच्यांनी आपलो जो रायट आसा, जो फ्रिडम ऑफ स्पीच आसा, ती दिसून येयली. आनी त्या तितले दीस आमी आवाज करताले, गांवचे पांयचे लोक जावं सानंद्री मतदारसंघाचे लोक जे आवाज करताले. एसपी डिपार्टमेंटाचे आमकां काडून हाडले. पण काल आनी पयर जो प्रचंड प्रमाणात गोंयकार आमकां दिसले ह्या आझाद मैदानाचेर, तितून तुम्ही पळयला आसतले आयज आमकां मुखेलमंत्री हांगा येवन मेळोन गेलो. जे आमी आमचे डिमांड्स घातलेले ते आमी सुरवाती पासून एकूच सांगताले की 39A अमेंडमेंट जे आसा ते भायर मारपाक जाय. आनी आयज जशें आमी डिस्कशन केलें मुखेलमंत्र्या कडेन, खुबशे पॉयंट आमी एकामेकांक डिस्कस केले. आनी तितून पयलो जो मुद्दो आमी मांडलो तो म्हणजे त्या दिसा जशें DCP डिपार्टमेंटाच्यान जे पुलीस ऑफिसरांनी आमकां ड्रॅग करून, गांवच्या लोकांक तसोच म्हाका ड्रॅग करून भायर काडलो आनी सकयल उडयले. हे कोण आसा, कितें आसा, तेंचेर एक्शन जावची म्हणून. दुसरो मुद्दो आमी मांडलो तो म्हटल्यार आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात जितले लँड यूज चेंज दिल्ले आसा हे भायर मारचे. जितून 9 प्रपोजल्स आमकां दिसून येयले, 4 अप्रुवल ऑलरेडी जाले. तितून आमी तांकां सांगलें की प्रोविजनल जे आसा आनी अप्रुवल्स जे आसा ते दोनूय भायर पडपाक जाय. बट मुखेलमंत्र्यान सांगलें की आपणाक पळोवचें पडटलें म्हणून हें कितें आसा तें, कित्याक प्रोविजनलाचे तो आपूण एश्युरन्स दिवंक शकता म्हणटा, पण फूल जे अप्रूव्ड आसा तेजे आपूण एश्युरन्स दिवपाक शकना म्हणटा. आपणाक तें पळोवचें पडटलें. आमी ताका सांगलें की ऑलरेडी तेजी फायल मूव जाल्ली, पण ती फायल मूव जावन मिनिस्टरा कडेन पावोन ती मागीर सायन मारूंक ना. सो ही तर एक तर तुवें एश्युरन्स दिवपाक जाय की ही आपूण क्लियर करतलो आनी सगळी रिमूव करतलो. आनी आमचो तिसरो जो मेजर डिमांड आसलो आनी आख्या गोंयकारांक आयज तुम्ही पळयता आसतलो हो जो मुवमेंट आसलो हो फक्त पांयांतल्या गांवांतल्यान सुरवात जालो. तशेंच सानंद्रे मतदारसंघाचे सगळे लोक एकठांय जाले आनी जेन्ना सगळ्यांक कळलें की खूब कडेन 39A अंतर्गत लँड यूज चेंज अप्रुवल्स दिल्ली आसा, तितून आक्रोश हो वाडलो. आनी फक्त सानंद्रे पुरतीच न्हू, जेन्ना आमकां भायर मारले तेन्ना हो गोंयभरांतलो एक मोठो विशय घडलो. आमी उलो मारलो गोंयकारांक की तुमचो आमकां हातभार लागतलो सपोर्ट करपाक. आमी ऑपोजिशन सगळ्या पॉलिटिकल पार्टीक, ऑपोजिशन जितले आसा एक्टिविस्ट, NGOs हांकां उलो मारलो की हें जें आसा तें भायर मारपाची गरज आसा 39A. आनी त्या ज्या अंतर्गत आमकां सगळ्यांनी भोवसंख्येक पाठिंबो दिलो. एक लोकां मदीं उमेद जागली की खरेंच समज गोंयकार उबे रावले नाल्यार हें 39A भायर येवंक शकता. हें जें आयज गोंयांत अंधाधुंदीचो कारबार केल्लो आसा, गोंय सोंपता तें पळयता दोळ्यांनी. आमचे दोंगर, आमची शेतां, आमची भाटां ती काबार जाता ती पळयता. तें पळोवन गोंयकारांचो जो काळजांत जो उजो आसलो तो आमकां कालच्या दिसा तरी दिसलो. आनी तो उजो आमी पालोवंक दिवंक शकना. हो आमकां फुडें व्हरपाक जाय. आनी आमचो क्लियर कट जो 39A विरुद्धान लढो आसा
हो लढो आनीक स्ट्रॉंग जालो आनी जशें आमी आयज डिस्कशन केलां आमी उलयल्ले आसा सगळ्यांक आमी कॉन्फिडन्सात घेवन परत एकदां सांगपाक सोदता मुखेलमंत्र्याक की हे 39A जे आसा हे स्क्रॅप करपाक जाय आनी हे स्क्रॅप करपाक पयलीं म्हटल्यार एक कॅबिनेट रेझोल्युशन तुम्ही पास करचे जे कॅबिनेट रेझोल्युशन पास करून तुम्ही फुडें मागीर डिक्लेअर करू शकता की आम्ही हे स्क्रॅप करता 39A स्क्रॅप करता गोंयभरात. दुसरें जो एजी आसा एजीन एक एफिडेविट फायल करची आणि कोर्टाक दिवची की आम्ही 39A च्या अंतर्गत कितले प्रपोजल्स दिल्ले आसा हे आम्ही स्क्रॅप करता हे भायर मारता म्हणून. आणि फायनली एक गव्हर्मेंटान बिल हाडचे आणि विधानसभेत हाडून हे बिल सरकारानूच पास करचे की आम्ही हे 39A अमेंडमेंट स्क्रॅप करता म्हणून. हो डिमांड आमचो आसा आणि हो डिमांड म्हाजोच न्हू हांगा सगळे बसल्या जो गोंयभरातले प्रत्येक गोंयकाराक जेका दिसता की हे गोंय उरपाक जाय हो प्रत्येक गोंयकाराचो डिमांड आसा. सो आमचे एकूच म्हणणें आसा सरकाराक मुखेलमंत्र्याक की आयज आमच्या गोंयकारांचो जो उलो आसा हो उलो आयकोचो हो फक्त आमी एज अ ऑपोजिशन म्हणून आमचोच उलो ना हो प्रत्येक गोंयकाराचो उलो आसा. आणि हांव मागता की हे आमचे जे डिमांड्स आसा हे जाता तितले बेगीन पुराय जातले. फाल्यां BSC मिटींग आसा थंय आमी हे घालतले पण आमकां कॉन्क्रीट एश्युरन्स जाय ओपनली सांगपाक जाय की 39A हो गोंयभरांतल्यान स्क्रॅप जातलो. आणि जे गोंयकार आयज भायर सरल्या तुम्ही पळयता गोंयभरांत कितलेशे प्रोजेक्ट येता कितलेशे प्रपोजल जावन लँड यूज चेंज जाल्ले आसा जाता हे सगळे फाटी मारून एक सुकुल्ले गोंय आणि बरें गोंय आमकां मेळटलें. आणि समज हे जायना मुखेलमंत्री समज जावं कॅबिनेटाच्या थ्रू हे समज घडना जाल्यार आमी गोंयकार एकजूट रावतले आंदोलन हे फुडें वयतले माझे उपोशणाचे आंदोलन जे आसा हे आनीक फुडें वयतले. आणि हांव गोंयकारां कडेन उलो मारता समज हे जायना जाल्यार तुमचो हातभार प्रत्येक गोंयकाराचो आमकां लागतलो हे आंदोलन आनीक फुडें व्हरपाक लागून. आमी आयज वाडटा गोंयकार आयज चिंतता की खरेंच गोंयाक लागून आमकां भायर सरपाक जाय. आणि आमी पळयले ह्या दिसांनी कितलेशे गोंयकार हांगा येयले तेंचो तेंको आमकां दाखयलो मोग आमकां दाखयलो आनी फुडें हे मास एजिटेशन आमी करतले इन केस हे आमकां डिमांड आमचो फुलफील जायना जाल्यार. सो एकूच मागता की हे जे डिमांड आसा हे आमचे फुलफील करचे आणि एक ओपन ब्रिफींग जी आसा ही मुखेलमंत्र्यान दिवची. बरोबर प्रोटेस्टाचो हंगर स्ट्रायक म्हाजो जेन्ना पर्यंत हे आमी डिमांड घातलेले आसा ते डिमांड फुलफील जायना तेन्ना पर्यंत हो हंगर स्ट्रायक सोंपपाचो ना. मुखेलमंत्री येवन म्हाका म्हणपाक लागलो की तुमचे हेल्थ प्रायोरिटीचेर घेवपाक जाय पण हांव एक सांगपाक सोदता म्हाज्या हेल्थाकून चड आयज गोंयचे हेल्थ हे प्रायोरिटीचेर आसा. म्हाजो हंगर स्ट्रायक कंटिन्यू आसा आणि गोंय तुम्ही पळयता आसतले की गोंयचे हेल्थ आयज बिगडत आसा. हांव तरी एकटो आसा हांगा पण गोंयांत तुमी चिंता कितले जाण आसा ते गोंयचे सगळे आणि आमचो सेम वाचोवपाक हो एकूच पर्याय आसा. आणि म्हाका सगळ्यांचो आणि आमचे आख्खे जितले हांगा आसा गांवचे लोक सगळे गोंयकारांचो हातभार लागतलो. हांव आमचे विरोधी पक्षाचे नेते बाकीचे सगळे पॉलिटिकल पार्टी हांकां सगळ्यांक उलो मारता की ह्या लढ्यात
आमी एकजूटपणान आमी फुडें या. NGOs आसतले, एक्टिविस्ट आसतले, तो बाकी सगळ्यो संघटना आसतल्यो. हो जो लढो आसा तो आमकां फुडें व्हरपाक जाय गोंयच्या भलायकीक लागून आनी गोंयकारांक लागून. विरेश तुम्ही फाल्यां म्हटलेलें आसा वी ट्राय टू कन्विन्स हिम. आम्ही विरेशाक कन्विन्स केलो की तुगेले हेल्थ पॅरामिटर्स आजच्या दिसाक सारखे ना अँड यू शूड लूक इट इज टेकिंग अ टोल ऑन युअर हेल्थ. तेच भितर तेगेले शापायचे गुण आसात. फ्रीडम फायटर तेगेलो शापाय आनी ही हॅज टेकन दीस थिंग एज ही हॅज सेड कलेक्टिवली. ही फील्स दॅट दीस हॅज टू गो ऑन इन द इंटरेस्ट ऑफ द स्टेट. आज हाटल्या चयल्यार बाबासाहेब आंबेडकराचो फोटो आहा. तेणे जे संविधानाची कॉपी आहा. आमच्या संविधानान बाबासाहेब आंबेडकरान जेन्ना एक क्रांती जावपाक जाय म्हणून कितें सांगलें आमकां एड्युकेट करपाक, ऑर्गनायज करपाक आनी एज्युकेट करपाक संविधानान दिलेले हक्क मागता. सो वी आर एड्युकेटिंग द पीपल ऑफ गोवा थ्रू विरेश बोरकर. दिस इज एन इन्स्पिरेशन. This is a movement which the people of Goa are inspired for fighting for their rights. They are agitating in a non-violent manner. They are agitating here at this particular sacred place. क्रांती हिंगा घडपाचे जी एक क्रांती गोंयभर जावपाक जाय, उजो जो पेटपाक जाय तो ह्या जाग्यावर पेटलो. आनी हेज मुखार जेन्ना आमी ऑर्गनायज म्हणटा, he has appealed to all political parties, NGOs, activists, religious heads, leaders, that we are fighting for a cause. That cause is dear to the hearts of Goans, and I believe it is truly press माध्यमांनी तुमकां सांगपाक सोदता भाव. We also need to respect his privacy. I believe that since it is not easy for 5 days to be like this, I think he area म्हाका दिसता has to be cordoned off. There should be some privacy of the people also coming. The next move, we will definitely, people here will tell you all what is the next move from tomorrow, day after. But he has said very clearly, एक उडायते that suspension, termination of that PI. Number 2, ये in his villages, हिंगा villages आहे, they started the movement with him first. So त्याच्या मतदारसंघान ये जे स्क्रॅप करपाक जाय, खास करून provisional whatever that needs to be scrapped. Number 3, 39A should be scrapped through a cabinet meeting. It has to be resolved. It has to also, the Advocate General needs to give an affidavit submitted in the respected courts where the courts are pending. These are what are his demands, and I believe that it is up to this government. If you all want to be ruthless, if you all want to take lives of people, the rest is up to you all. So je mukar maka dista very clear protest ha na eshe kite, they will give you all clear signals. But he has also said that there will be a major agitation if these demands are not met. Very simple. फाल्यां कॅबिनेट आसा युरी बाब, फाल्यां तुमी घेवचे. ते तो मुखेलमंत्री सांगे फाल्यां ना कॅबिनेट घेवपा आनी जाल्यार आतांय घेवपा जाता. आज घेवपा लाय कांय ना प्रॉब्लेम. फाल्यां कितें रावपा जाता जाल्यार आतां घेवपा लाय. पण फाल्यां आनी एक म्हणलेलें विरेशान म्हणलेलें BAC मिटींग आहा म्हणून. So no, I'm saying BAC is a business advisory committee meeting. Whatever is being discussed is already printed before. That is the agenda. आमी जेन्ना हालो इतले थिंगा आमगेले डिमांड they don't bring on record also. BAC मुडायची कांयच अर्थ ना, कांयच एब्सोल्युटली अर्थ ना. आनी जे बिल दोतोर फेर्देन रिबेलान जे आमकां ड्राफ्ट करून दिल्ले, इनफ इज इनफ, ते आमी 16 तारखे आमी हे घातलेले, दुसरे MLAनूय घातलेले आसा. What matters is most is there has to be a clear-cut statement from the Chief Minister that he is cracking. That is very, very clear, and in return to the courts. जेन्ना तुम्ही सगळ्यांचो
सपोर्ट मागता तुमच्या प्रोटेस्टाक जाल्यार आयज 2 आमदार हांगा दिसना सो ते तुमच्या बाबा वांगडा तो एक मुखेलमंत्री येयलो जाल्यार 33 जाणां घेवन येयल्लो तांकां वचपा नाही मात ते तुमच्या वांगडा अरे, ते तुमकां support करीत. CM is not supporting you, but oppositions are supporting you. But two oppositions are. Boss, every time you don't expect. But are they with you? Simultaneously. But are they with you? Everyone is with us. In the Because the way opposition. Vijay gave statement. See, let's not fragment this. This is a movement. The movement, and let's not divert. Let us understand. He is on a hunger strike. He is on a hunger strike unto death. Let us respect the fact. And I believe, I also advise Viresh Bab that your press briefings have to be limited because your interaction, you have to conserve energy for Goa. This is what you are doing for Goa, and we need you for Goa. एरिया क्लियर करा हो गया कागज दे दो बाहेर घेऊया मरे फिरून येता मरे फॅन ऑन केलं तरी मारण्याचा आवाज गौतम बाहेर घ्या रे प्लीज मातशें